बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें दुसरें चिटीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, असली वडती पदवी देवासून येता आनी आमचे थावन उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिन्साच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपण पडना. आमी गोंदळाक सोंपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचे सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलों. अशें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें मन आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केलां, तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बराबर ताचे सरशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हे सगलें तुमच्या बऱ्याक हे परी कृपा वाडोवन वेता, तितली देवाची मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. देवाचे उठणे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. रोडण्या दुकानी वोमतात गायनां गावन करतात लुवणी. म्हणुया, रोडण्या दुकानी वोमतात गायनां गावन करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन आसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. सोबाब, रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. ओन बावटी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. सोबाब, रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. जशें नेगेपांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. सोबाब, रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. वेतां वेतां दुकां बरीच चुरलीं. हातांत घेवन वोंपेचें वोमचें बी. येता येता गितां गावन आयलीं. माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. सोबाब, रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. उद्गार. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora. माथ्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
झेबेदेवाच्या पुताची आवय जेजू सोरशी आपल्या पुताक घेवन आयली आनी ताचे कोडे कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताचे पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगांय पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हातांत तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेजून परतिपाल केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळत. हांव पियेतलों तें पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत? ताणें म्हणलें, होय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हजें पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वा दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बोगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावांचेर तिडले. पूण जेजून तांकां आपणा सुरशी आपोवन हाडून सांगलें, ओन भावाट्यां मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी ताचे वडील आपले स्वतेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमच्या मदें तशेंच जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचे सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. त्याच परी मनशाचो पूत हेरांक आपल्या चाकरेक लावंक न्हय, बोगोर हेरांची चाकरी करून आनी सोमेस्ताची सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल, मनशाचो पूत हेरांक आपली चाकरेक लावंक येवंक ना, बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आयला. नियाळाक आदार, आमीच निवडून काडलेल्या आमच्या आमदाराचें मन सेवे चाकरेचें काय? जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगता, तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत ताणें गुलाम जावचें. हें जेजून शिकयलें आनी आपल्या कोरण्यांनी करून दाखयलें. झेबेदेवाच्या पुतांची आवय उपकार घेवन जेजूशी आयली, पूण जेजून तो उपकार नाकारून स्वताची वाट सांगली. जेजू देवाचो पूत जावनूय हेरांची चाकरी करूंक आयलोलो आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव खुर्सार सोंपयलो. पयल्या वाचपान पावलू आमकां अशें सांगता, आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. एक दीस आमकां मरणाच्या दिसाक लागीं हाडीत आसा. म्हजो थाराव ल्हान जावं दुसऱ्यांची सेवा करून जेजूचो पाटलाव करूंक वावुरतली.